मोगाच्यानो, सप्टेंबरच्या 8 तारीख आमच्या मोगाचें मोंती फेस्त, आमच्या कुटुंबाचें फेस्त. सकाळी इगर्जींत संभ्रम, दनपारां आमच्या आमच्या घरांनी संभ्रम आनी सांजेर त्या फेस्ताचो संभ्रम सोडोवच्या खातीर मेरिली बीट्स आमच्या फिरगजीचे बरें गायन करचे तरणाटे तरणाटी मालगडी सांगाता मेळोवन एक बरें संगीत कार्यक्रम दवरला. सांजेच्या वेळार तुमच्या कुटुंबा सांगाता बसोवन युट्यूबाचेर हें तुमी वॉच करया. तांकां बारी आसक्त, बारी उमेद, उमेदीन हें तांणी मस्त प्रॅक्टीस करून तयार केलां आनी सगळ्यांत आमचेच फिरगजीचीं आसात. मुखल्या दिसांनी आनीकय साबार जाणांक अवकाश मेळचो आसा म्हूण सांगून ते म्हण दित आसात. अशें म्हणटा आसतना त्या मनशाभणीच्या फेस्ताच्या दिसा सांजेचो वेळ हें संगीत कार्य पळोवन संतोष पावा, मजा करा. गांवान परगांव आसतना सगळी हें आयकून विक्षण करून तुमच्या कुटुंबाचो संभ्रम संतोष वाडया आनी सडया म्हूण सांगून हांव तुमकां विनंती करता. सर बरें मागता, देव बरें करूं.